सी आज जे आमचे न्यूजार चालू आसा जे सगळे डिपार्टमेंट्स आनी हे रिगार्डींग कंटेमिनेशन ऑफ वॉटर इन प्रोजेक्ट ऑफ वायलेटा प्रपोज वायलेटा म्हणून हेजे बद्दल हांव तुमकां सांगपाक पळयता. फर्स्ट हे आमकां इन्फॉर्मेशन आमकां वी वर सरप्रायज आमकां फ्लॅट ओनर्स कोणेच आमकां इंटिमेट करूं ना. आमकां एक इंटिमेशन 13 or 14 तारखेक जेन्ना हेरल्डार एक यूट्यूब बायट येयल्ली वे आमचो एक फ्लॅट ओनर टेरन्स म्हणून ताणें हें दिलें की बायट दिली की हांगा कंटेमिनेशन ऑफ वॉटर जाल्लेलें आसा आनी बिल्डर इज नॉट टेकिंग एनी एक्शन आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान लायटीचें आनी उदकाचें कनेक्शन कापता म्हटलां. त्या दिसाक आमकां कळून चुकलें की अशें कितें तरी मॅटर जाल्लो आसा आनी आज केस जाल्लेले आसा इमिजिएटली. बट प्रायर टू दॅट सेम डेट 1 day प्रायर आमचे नॉमिनल मंथली एवरी क्वार्टरली जे आमी वॉटर टँक्स वर्ल्ड वॉटर टँक्स आमी क्लीन करतालो तो प्रोसिजर चालू आशिल्लो. तो प्रोसिजर त्या दिसा 13th जाला आनी हेच कॅरन्सान ते आमी जे वयले बिल्डिंगेचे वयर ताजे टँक्स क्लीन करताले त्या दिसा ताणें आमकां एक मेल बरयला. तो मेल तुमच्या हांव हेका दिल्लेला रेफरन्साक दिल्लेलो आसा. ते मेलाचेर तो बरयता की तुमचे मनीस जे वयर वॉटर टँक क्लीन करताले ते आपल्या फ्लॅटान पीप करताले पळोवपाक म्हणजे तांकां आपल्या फ्लॅटान भितर येवन कोण कितें भोंवता ते पळयताले. हेणें एक मेलार तुमकां तुमचे समोर आसा की तो मेलार सुद्दां मेन्शन करना की कंटेमिनेशन ऑफ वॉटर कितें आसा तेजेर अगेन्स्ट तुमी कितें इन्फॉर्म करता तुमकां तें कांयच तो बरयना. तो बरयता तुजें वॉटर टँक क्लीन करता तें आपल्याक डिस्टर्ब जाता. ताज्या नंतर इमिजिएटली आमी वॉटर टँक त्या दिसा पयलीं ते इन्सिडंट जाल्लो वी वर नॉट अवेर आनी हेजो यूट्यूब येतकीर इमिजिएटली आमी बोरवेल्स जे आमचे आसात बोरवेल वॉटर्स म्हणजे बोरवेल जे आसा ते आमी आमचे बोरवेल बंद केल्यो. आमी PWD आनी टँकर वॉटर हाडटा. टँकर वॉटर PWD आमी सप्लाय करता. आमच्या प्रोजेक्टा भितर 2 टँक्स आसा. एक आमची आसा PWD वॉटराक लागून अंडरग्रावंड सावन आनी एक आसा आमची बोरवेल वॉटर. PWD वॉटर आमच्या वयर वॉटर सप्लायाक वता सेपरेट ओवरहेड टँक्स आसात फॉर PWD वॉटर. थंयच्यान प्रत्येक फ्लॅटवाल्याक एका किचना भितर टॅप आसा जातून PWD उदक येता विच इज फॉर ड्रिंकेबल पर्पज. बोरवेल वॉटर आमी सप्लाय करताले फॉर फ्लशिंग बाथरुमान युजेजाक लागून. आज जशी ही न्यूज येतकीर आमी पयलीं म्हणटात की बोरवेल बंद केल्यो आमच्यो. बोरवेल बंद करून आमी त्या बोरवेली जाग्यार आमी टँकर वॉटर घालपाक लागले. PWD आपलो जसो प्रेशर येता आनी उदक येता PWD उदक वता. सो आमी ट्रॅक सेपरेट दवरता म्हणजे बोरवेल जे कोणाक डावट आसा की बोरवेलांतून सिपेज थ्रू कितें जाल्लेलें आसा आमी अंडरग्रावंड टँक्स आमी क्लीन केल्यो. लास्ट आमचे 2-3 अंडरग्रावंड टाकी आसा. 3 अंडरग्रावंड टँक्स आमी क्लीन केल्या. प्रॉपर व्हिडिओ काडलेलो आसा. देर इज नो सीपेज इन द टँक. वी हॅव चॅक्ड ऑल्सो दॅट. आनी आमी आजचे डेटीक तांकां प्रॉपर PWD एंड वॉटर टँकर्स दिता. वॉटर टँकर्स ऑल्सो आमी सॅम्पल्साक आमी वॉटर सॅम्पल सुद्दां टेस्ट केल्लेले आसा. वी वील गेट दॅट रिपोर्ट इन 1 or 2 days. बट सेम टँकर वॉटर विच इज बीन अप्रूव्ड बाय द गव्हर्मेंट हे टँकर सप्लायर्स आसात म्हणून तांच्या कडल्यानूच उदक घेता आनी हें उदक आमी आयज प्रेसिडेंटाक दिता. सेकंडली जे ते इंटिमेट करतात की तेणी आमकां एक मेल बरयलो रिगार्डींग कंटेमिनेशन ऑफ वॉटर. ते आय डिनाय दॅट मेल हॅज नेवर रीच. दे नो माय मेल ID. सेम टेरन्स हू हॅज रायटींग ऑन दॅट की आमी बिल्डराक इंटिमेट केल्लो ताजो मेल आसा ओन्ली इन रेफरन्स की ताज्या टेरसार कोण तरी वॉटर टँक क्लीन करताले ते तेजे फ्लॅटान भितर पळयताले म्हणून. म्हाका सरप्रायज जाता की इतली तुमकां मेल आमचो मेल ID आसा मनीस आसा तुमी कोणाक इंटिमेट करनात. यू आर जस्ट गोईंग ब्लास्टिंग युअर सेल्फ आउट की बाबा आमी बिल्डर आयकना. आमी सगळे आयकपाक तुमचे रेडी आसा. तुमचे सोसायटी जो तुमी मेन्शन करतात की तुमकां आमी हँडओवर दिनात सोसायटी हँडओवर दिवपाक तुमकां आमी मेन कमिटी फॉर्म करपाक तुमकां गोवा कॉपरेटीव हावजींग सोसायटी चॅर हितून मेंबरान तुमकां लेटर काडलेली आसा. तेजी कॉपीज आमी तुमकां मिडियाक दिल्लेले आहा. हातीन तुमच्यो कॉपीज आसतल्यो. तेजे अगेन्स्ट तुमकां 3 इंटिमेशन्स येयल्लेले आसा. 3 इंटिमेशनान तुमी कमिटी सुद्दां फॉर्म करूना तुमची. तुमी इतले 300 लोक आसात थंय फ्लॅटवाले. तुमी आज मिडियाक आनी प्रेस मिडियाक तुमी बसयतात बायट्स दितात बट तुमचे आज एक कमिटी फॉर्म करपाक सुद्दां जायना. तेणी सोसायटी रेजिस्टरान एक तुमकां बरयला की कमिटी फॉर्मेशन नील म्हणून तोय रिपोर्ट तुमचे मुखार दवरलेलो आसा. ऑल बाय फॅक्ट्स हांव उलयतां तें बाय ऑफिशियल पेपर फॅक्टाचेरूच उलयता. नथींग अपार्ट फ्रॉम म्हाका कितें कोणाक ब्लेम करपाक नाका. म्हणजे कितें म्हाज्या जे ग्रावंड आसा जो पेपर एक्शन आसा तोच हांव तुमच्या मुखार दवरलेलो आसा.
Third, regards to the STP, non-running or if the STPs are not running, I totally deny this. STPs are running, both the STPs are running in a proper way. It has been addressed in a proper way. There is no malfunctioning of STPs. STP treated water is being utilized in the garden areas. If you see that garden areas are भितर आम्ही आमच्याच गार्डनात ते STP water घालतात, which is being used for watering of the plants and properly, and there is no mixing of happening between STP and the drinkable water tank, which is also being checked by our total team. So त्याबद्दल काहीच हे ना. Everything is running well. I just demand from this flat owners, Violeta flat owners, की प्लीज तुम्ही असे हॅवॉक करून तुमचेच आणि बिल्डिंगेचे नाव खराब करपाक वचनाकात. तुम्ही समोर आम्ही जे स्टेप्स घेतल्यात प्रिव्हेंटिव्ह आज स्टेप्स, तुमकां ताजे बद्दल समज कितें प्रॉब्लेम आसा, तुमकां दिसता की आमी कितें आमी स्टेप्स घेवपाक जाय, वी आर रेडी टू टेक. प्लीज तुम्ही आमचो प्रॉपर आमचो चॅनल आसा, मेल IDs आसा, तुम्ही मेन्शन करपाक शकता जे तुमकां एडिशनल आनी कितें स्टेप्स घेवं. आय एम रेडी टू come out and take that steps for you to prevent other further no other cases into the society. Thank you.